सगळी उभी राहूया. Sorvesporacia mana Noe rodzun gaya Amche kati rozoria Tare gurunda kuilya Sorvesporacia mana Sodosane git gaita Sorvesporacia mana सोदोसाने गीत गायता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सभे आसूं तुमचे सभे आसूं. म्हाका बापूण तो देव आमच्या हातांत वावर घालता. तो वावर शार्ती पावूंक आमकां कुरपा दिता आनी शेवटाक आमच्या भावतो हिशोब घेवंक जबाबदारेच्या आनी कात्रेच्या चाकराक इनाम फावो करता. आयच्या सेवादानाचो विशय शाबाश बरे आनी कात्रेच्या चाकरा. आमच्या बेसा आनी आपोवण्या प्रमाणें आमकां दिल्लो वावर आमी जबाबदारेन फुडें व्हरूंक आनी विस्वासपणान ताचो फोड दिवंक वावरची गरज आसा. आयचो आयतार 20 गरिबांचो दीस म्हूण आमी समरंभता. ह्या मिसाची भेटेन वांटो घेतना आमचो वावर जबाबदारेन करून गरिबांचो बे हुस्को दाखोवंक आमकां बापाची कृपा मागुया. आनी मिसाची भेट पडाक जावची पासत त्या वेळार आमच्याच पातकांची दूख धरून सगलीं बाराबर म्हणुया. हांव पातकी सर्वदा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे बसत बेगिनती सदांच आंकवार मरे सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता. सर्वदा देव आमची काकलूत कर, आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावू. आमेन. Soumya kakutko, Soumya kakutko, kakutko. Krista kakutko, Krista kakutko, Soumya kakutko, Soumya kakutko, kakutko. Mulma devaku sorgi, ani shanti gacha istasosari. Sorvespora deva suricharaya, Soprodena deva Bapa, Amituka namaskar duka, Amituka divasta, Tuja durgo Bapa so, Amituka wakanta. Mulma devaku sorgi, ani shanti gacha istasosari. Soumya Jesus Christa, Bapa Jai Gasputa, Soumya Deva, Deva Jishire, Tu samsara chipap katai, Hamchi kakulutko, Tu Bapa Jai Usya Kosta,
आमचे मागणे आयकून घे. महिमा देवाक सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा पापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता. एकलोच तूं भुमी, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. महिमा देवाक सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तूं सगल्या देण्याचो रोचनार आनी दोनी. तुजे असल्या दुन्याची सेवा करची म्हणल्यार आमचें पूर्ण आनी शाश्वत सूख. देखून तुजे भक्तीन आमकां सदां संतोश मेळसो कर. हें आमी मागता आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं करो देवचे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. मुन्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. एक सुगुणी ओस्तोरी कोणाक मेळत, मोतयां पोरोस व्हरतें तिचें मोल. तिच्या पोतीचें कालीज तिचेर विस्वास दवरता. तिचे कडसून ताका खूब फायदो मेळटलो. सगळ्या तिच्या जिवितांत ताका नुकसाण न्हय पूण आदाव ती हाडटा. लव आनी सूत ती सोदूंक भोंवता आनी ती आपल्या हातांनी मेनोतीन विणटा. तिच्या हातांनी सोदांच बोंवरी आनी बोटांनी सोदांच सुताची गाडी. गरीबांक ती आपले हात उगडटा आनी गरजेवंतांक ती पावता. सोबिताय फोटकिरी आनी स्वरुपाय पोलकी. सर्वेस्पराची भोक्ती करता ते ओस्तोरयेक वाखाणणी फावो. तिचे हाताच्या फळांनी तिकाय वांटो दियात आनी शारांच्या दारवंट्यांशी तिच्यो कोरण्यो तिची वाखाणणी करून दी. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार आमचो सगल्यांचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच बागी. आनी एकदां म्हणुया, सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती सदां ताच्या मार्गान चलतात ती खरेंच बागी. तुज्या हातांच्या कश्टांचें तुका खावंक मेळटलें. तूं सुकेस जातलोय आनी तुजें सगळें बरें जातलें. जबाब. सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच बागी. तुज्या घराचें वण्टी भितर सुफळ दाकांचे वाली पोरी फुलतली तुजी गोरकान. जैतुनाच्या फांत्या सारकी तुजे भोंवती जेवणाक बसतलीं भुरगीं तुजीं. जबाब. सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराची भोक्ती करतल्यांक असलें बाग फावो जातलें. सगळ्या तुज्या जिवितांत सियोनांत तावन सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूं. सुकेस जाल्ल्या जेरुसाल्यांत तुज्या
नात्रा पोंत्रांक पळोवंक तुका फावो जावं जाबाब सोरेस्पराची भोक्ती कोता ती खरेंच बागी. बागेऊन पावलून तेसलोनिकारांक बरयलोलें पयलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, खंयच्या काळार आनी घोडयेर हें घडटलें ते विशीं हांवें तुमकां बरोवची गरज ना, कित्याक चोर जसो रातचो येता तसो सोम्याचो दीस येतलो म्हूण तुमी बेस बरी जाणोत. स्वस्ती आतां भिरांत ना अशें म्हणटात थंयच आसतना बाळोंतीचे वायट अकस्मात सुरू जाता तशें रावो नासलोलें निसंटन तांचेर येतलें आनी तांतलो कोणूच सुटचो ना. तो दीस चोर कसो येवन तुमकां सांपडावंक तुमी काळोखांत नात. भावा भयणीनो, तुमी सगळीं उजवाडाची आनी दिसाची भुरगीं. आमी रातीची आनी काळोखाची न्हय. म्हणटोच हेरां भाशेन आमी न्हिदून आसचें न्हय, पूण जागृत रावुया आनी काण पिवन तोडें करुया. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. सगळीं उबी रावया. Sorves por azul, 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 sorves por azul. सोमी म्हणटा, म्हजें सवें रावात आनी हांवूय तुमचें सवें रावता. जो म्हजें सवें रिगून रावता आनी जाचें सवें हांव रावता तो शुभाम फळां दिता. Sorves por azul, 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 sorves por azul. सर्वेस्पो तुमचे सभे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मातया प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. मोहिमा तुका सोमया. जेजून आपल्या शिसांकी वपार सांगली पयसुल्या गांवांत वेचो आसलो तेन्ना एका मनशान आपल्या चाकरांक आपोवन हाडून ताचे लागीं आपली गिरेस्तकाय दिली. हे परी स्वर्गीचें राज. एकाक ताणें 5 तालें दिले, दुसऱ्याक 2 आनी तिसऱ्याक 1. जोणेकाक आपआपले हुशारकाये प्रमाणे मागीर तो भायर सरून गेलो. 5 तालें घेतलोले ताणें रोकडोच वचून ताचेर वेपार केलो आनी आनीक 5 जोडले. तेच परी 2 तालें घेतलो ताणें आनीक 2 जोडले. पूण 1 तालें घेतलेलो ताणें वचून जमीन खोनली आनी तुंय आपल्या दोनयाचो दुडू परून लिपयलो. जाय तो काळ बुलांडल्या उपरांत त्या चाकराचो दोनी परतून आयलो आनी ताणें ताचे लागीं हिशोब मागलो. 5 तालें घेतलोले तो लागीं सरलो आनी आनीक 5 दाखोवन ताणें म्हणलें, सायबा तुवें म्हाका 5 तालें दिलोले, तर पळय हांवें आनीक 5 जोडल्यात. ताच्या दोनयान ताका म्हणलें, शाबाश बऱ्या आनी कात्रेच्या चाकरा, तुवें आपूण थोड्याच वस्तूंनी कातेचो म्हूण दाखयलो, देखून हांव ओगड्यो वस्तू तुका पातयेतलो. ये आनी तुज्या दोनयाच्या सुखांत वांटो घे. उपरांत 2 तालें गेल्लो तोय लागीं आयलो आनी ताणें म्हणलें, सायबा तुवें म्हाका 2 तालें दिले, तर पळय हांवें आनीक 2 जोडल्यात. ताच्या दोनयान ताका म्हणलें, शाबाश बऱ्या आनी कातेच्या चाकरा, तुवें आपूण थोड्याच वस्तूंनी कातेचो म्हूण दाखयलें, देखून हांव ओगड्यो वस्तू तुका पातयेतलो. ये आनी तुज्या दोनयाच्या सुखांत वांटो घे. 1 तालें घेतलो ताणें लागीं सरून म्हणलें, सायबा तूं कोर मनीस म्हूण हांव जाणा,
तुवें फोपूंक नाय तूं लुंवताय आनी लावूंक नाय तुंयचें तूं पुंजायताय देखून जाणा जावन भियेवून हांव गेलो आनी तुजो तालेंत दोरनीन पुरून हांवें लिपयलो. हो पडे तो हांगा आसा, तुजो तो तूं घे. पूण दोनयान परती बाळून ताका म्हणलें, खोट्या आनी आडश्या चाकरा, हांवें वोपूंक ना तुवें हांव लुंवताय आनी लावूंक नाय तुजें हांव पुंजायताय म्हूण तूं तर जाणा आसलोय. म्हणटच म्हजो दुडू तुवें सावकारा कडेन दवरूंक जाय आसलो आनी परतून येतोच हांव म्हजें तें ते भायर कोलोन तर हांव घेतलो आसलो. म्हणटच ताजे लागचो तो एक तालेंत काडून घेयात आनी 10 तालेंत आसात ताका दियात. कित्याक आसलोल्यांक दितले आनी ताचेर भर जातली, पूण नासलोल्यांक आसा तेंय काडटले. कित्याकूच उपकार नासल्या ह्या चाकराक काडून भायर खाडोकांत उडयात. थंय सगळीं रुदन करतलीं आनी दांत किर्लितलीं. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मगाच्या बाब म्हणून आमी जाणात कलकत्ताची भाग्योन तेरेजा गरिबां पासत वावुरताली, वेळ दिताली. आनी अशेंच घडटा खंय तिचेर आरोप एलिगेशन घालतात की ती कोविदांत व्हरता भुरग्यांक, तांकां क्रिस्तांव करता, कातोलीक करता आनी ताका लागून ताचे केस घालून कोर्टांत तिका उबी करतात. आनी जुई विचारता, तुजेर आरोप घातला की तूं फोर्सान कातोलीक करता दुसऱ्यांक, सारकें आसा? आनी तेन्ना हूंय म्हाजे तेरेजा एका भुरग्याक हाडून लायता. तिच्या कॉन्वेंटांत तुवें ताका पोसलो, ल्हानसो भुरगो. हाताक धरून म्हणटा खंय, ह्या भुरग्याचो धर्म हांव नको, ह्या भुरग्याची भाशा हांव नको, पूण हांवें ह्या भुरग्याक मोग दिला, हांवें ह्या भुरग्याक वेळ दिला, हांवें ह्या भुरग्याचो परामर्श केला, हांवें ताका जेवण खाण दिलां. आतां जिजाक म्हणटाय, जाल्यार म्हजे कडच्यान जाता तितलें बरेंपण आसा, द बेस्ट म्हणल्यार ते भाशेन हांवें ह्या भुरग्याक दिवंक जायना. आनी इतल्यान हूंय ती केस मागीर उसोना, केस डिसमीस जाता. कितें गरजेचें तालेंत देव दिता ती देणी बऱ्याक वापरूंक. शुभ वर्तमानान पळयल्यार दिसता की आमकडे जातलें एकठांय करून दवरपाचें, सुबेज करीत आमकां दवरपाचें, पूण बारीकशी नदर मारल्यार तें आमकां न्हय जाल्यार दुसऱ्यां पासत वापरूंक आयचो सेवा दवर आमकां उगडास करता. पुजाय दवरप हिंगा सगळें मेळटाय आमकां, पुजाय एकठांय करून दवरताय, पूण ताची खबर मेळना खंय वापरल्यात तेजें कांय ना. पूण गरजेचें जें हांव पुंजायता, जें देव म्हाका दिता, हांवें दुसऱ्यां पासत वापरूंक. इट इज नॉट अ क्वेश्चन ऑफ एक्युमुलेटींग, बट इज अ क्वेश्चन ऑफ शेअरिंग वॉट यू हॅव. हेंच देव म्हाका देणी दिता. पूण देणी म्हणून म्हाका दिसता जायते फावटी देव म्हाका ग्रेस काय हें देवा गेलें देणें. वय देवाचें देणें. देव म्हाका गिन्यान दिता, देवाचें देणें वय. त्या भायर म्हाका देव कितें दिता, भावाक दिता, बावतिजमा वरवीं म्हाका वेळ दिता, इट्स अ गिफ्ट. म्हाका ग्रेस काय दिता, म्हाका गिन्यान दिता, म्हाका म्हज्या जिवितांत साक्रामेंत बासायता. हे सगल्यो वस्तू वापरून देवान दिल्ले गूण दुसऱ्यां पासत वापरूंक उलो करता. पयल्या वचपान दिसता फकत बायलेची खबर अशी, पूण लागू जाता सगल्यांक. बायलेक घोवाकूय घालून वता, भुरग्यांकूय तरणाट्यांच्या काळार सगळे तरेच्या मनशांक. हें एंगल धरुया. एक सुकणी वस्तोरी कोणाक मेळत, एक बाग, एक मनीस, एक घरकार, एक बायल, एक तरण भुरगो जो ताचेर सगल्यांचो विस्वास होप आसता. तो दुसरें आमकां मेळटा म्हणल्यार सगल्या जिवितांत तो लुकसाण हाडिना, पूण फायदो हाडटा. बरें हाडटा आपल्या कुटुंबाक. एक घोव कसो एक बरेंपण आपल्या कुटुंबान बायल सोबें भुरग्यां सोबें हाडटा. एक बायल कशी आपल्या कुटुंबान घोवा सोबें भुरग्यां सोबें हाडटा. एक तरणाटो चेडो चेडू कशें आपल्या आवय बापायक बरेंपण फाव करता. हें तें. आनी मागीर मेळटा कोश्टी जिवीत. ल्हव आनी सूत ती सोदूंक भोंवता आनी ती आपल्या हातांनी मेहनतीन विणटा. कोश्टी मोल
सगळ्यांच्या काळजांनी जिवितांत आसूंक जाय. घोवाच्याय जिवितांत, बायलेच्या जिवितांत, भुरग्यांच्याय जिवितांत. घोव बरें जोडटा आनी बायल हॉलगां मारता, पयशे मोडटा, उपकार ना. बायलेनूय ही मेहनतीची घरकाराची मेहनत समजून घेवंक जाय. झाड ना हूंय, भायर आसूं खूंय आसूं, भायर परदेसांत आसूं, गोंयांत आसूं, खुंयसर वावर करून ही मेहनत. म्हणून बायलेनूय मेहनतीची मनशां जावंक पयलो वाचप. घोवांनी जावंक जाय. बायल जोडटा, घोव सेगार भोंवता ना. भुरग्यांनूय मेहनत करूंक जाय. बरें शिकता शिकात, पूण हेर वस्तू आसात म्हणजे कोश्टी मोल घराब्याचो वावर करूंक जाता, आवय बापायक आदार दिवंक जाता. म्हणजे कोश्टी मोल अशें बायलेक सांगता हें पयलें वाचप. म्हणण्याचें पुस्तक आमकां सगल्याक लागू जाता. कोश्टी मोल घोवाच्याय जिवितांत आसूंक जाय, बायलेच्या जिवितांत आसूंक जाय, भुरग्यांच्या जिवितांत आसूंक जाय. तरणाटें जावं ल्हान कोण भुरग्यां तोंड बरें आसता हेर माग पावस पूण वावर करूंक तांकां थकूस सोकोत ना काय. म्हणून कोश्टीचें मोल भुरग्यांच्या सगळ्याच्या कुटुंबाच्या हातांत घालूंक गरज. हे ते गूण देव म्हाका संवसारान वेळ दिता. एक तरणाटो कसो, चेडो चेडू कसो, एक घोव कसो, बायल कशी बरें करूं म्हज्या कुटुंबान आनी दुसऱ्या सोबें समाजा वाटेन आमी पळयता. दुसऱ्या भागांत गरिबांक ती आपले हात उगडटा, गरजेवंतांक ती पावता. गरजेचें मनशाच्या जिवितांत पर्सनॅलिटी इज मोर इम्पॉर्टंट. काय बरें मेळटा, सोबिताय पोटकिरी आनी सुरोपाय पलकी. पूण मनशाच्या जिवितांत हे गूण आसूंक जाय. मेहनत, दुसऱ्या जिवितांत फायदो हाडपी, भावार्थाची दुसऱ्या भागांत मेळटा आमकां. सर्वेस्पराची भोक्ती करता ती वस्तूर एक वाखाणी फावो. देवागेलें आसूंक जाय. बायलेच्या जिवितांत, घोवाच्या जिवितांत, भुरग्यांच्या जिवितांत, सगळ्यांच्या जिवितांत गरजेचें. इट्स टोटलिटी म्हणटा जाणा पर्सनॅलिटी जाता. म्हाका देवागेलें हांव मेहनतीन वावर करता, हांव गरिबांचो हुस्को करता, म्हाका देवान दिल्ले गूण, वेळ, ग्रेसकाय, बळ दुसऱ्या पासतूय वावरता. दॅट्स इन्क्लुड्स द पर्सनॅलिटी. सुरोबाय गरजेचें न्हय. ती एक फटकरी आनी हर एक पाट दिसता. एक तरणाटो चेडो चेडाक लागीं काजा जाता, सुरोपायक पडोवन पूण एक तांकां काजा जाता, कांय गूण नाय. कोश्टी जिवीत ना ताजे जिवान आयतें बसता. आदार दिवचो ना पूण गोंय पयशे मेळटा ते खाता. वो घोव जावंक जाता, उरफाटे वायस बसा. पूण सुरोपायक लावन मनशाक बुलोवप सारकें ना. पूण गूण गरजेचे. आनी आयच्या काळार सगळ्यांक गरजेचें कोश्टय. जिवीत भावार्थ आमच्या जिवितांत गरिबांक आमी दुसऱ्यापण बरेंपण दिवंक आयचें पयलें वाचप आमकां उगडास करता. शिवोतमा सांगला ते भाशेन हे चाकर बेस बरें वावुरतात. दोनयान दिल्ले हे चौपटी करूंक, पूण गरजेचें दुसऱ्यांक दिवंक. जाल्यार मोगाच्या बाबंड दुसरें वाचप आमकां उगडास करता. सुम्याचो दीस, शेवटाचो दीस, चोर कसो येतलो आमी नकडो. हो जेजू आमकां भेट्टलो, मरण आमच्या जिवितांत येतलें, केन्ना येतलें आमी नकडो. पूण हो जेजू कित्याक भेट्टलो? एक नितीदार कसो, राय नितीदार जो आमचो हिशोब घेतलो. आनी मातयाचें शुभ वर्तमान मेळटा शेवटाक, द जजमेंट डे. बरें केलां, देवाचो आशिर्वाद घेतल्यान म्हजेशी येयात. हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका खावंक दिलें, हांव तानेल्लो तुमी म्हाका पिवंक दिलें, हांव विंगडो आसलो तुमी न्हिसूंक दिलें. हें सगलें देवान म्हाका गिन्यान, ग्रेसकाय, बळ दिलां तें आकाश पासत. हे संवसारांत यात्रेकार कसो आयला म्हणून हांवें देवान दिल्लें गिन्यान, बळ, वेळ कितें भाशेन हांवें दुसऱ्या पासत वापरूंक. आनी ह्यो बऱ्यो कोरण्यो घेवन हांव ह्या सुम्याक मेळूंक वेतलो एट द लास्ट जजमेंट. आनी हाका लागून पवित्र सभा आमकां हितून शिकयता 14 दोयाळ कोरण्यो. दुसऱ्या सभेन म्हजे उसोंगी जाता तें करूंक, दुसऱ्या सभेन वेळ दिवंक, बरेंपण करूंक. पूण म्हाका वेळ मेळना, म्हाका कडेन आर्थीक परिस्थिती ना, म्हाका पयशे दिवपाक, म्हाका कडेन पयशे नाय दुसऱ्यांक दितलो. पूण म्हज्यान दुसऱ्यांक बरें मार्गदर्शन दिता, दिवंक जाता. बरें चुकलोल्यांक निटायर हाडूंक वावरूंक जाता. हाकाच म्हणटात ओतम्याच्या फायद्याच्यो दोयाळ कोरण्यो.
हें सगळें देव म्हाका वेळ दिता एक तरणाटपण जिवीत दिता असल्या कारणाक लागून देव म्हाका गिन्यानान हुशार करता गरिबांक सुटका दिवंक साबातोडेची नेणार मशीं आसात तांकां वाट दाखोवंक हें देव म्हाका गिन्यान दिता. जाल्यार देव जेजू वरवीं हे पवित्र साक्रामेंत जेजू स्थापता ताचो हेतू म्हणल्यार की आमी भावार्थान वाडूं. बावतिस्मा वरवीं आमी भावार्थान भितर सरतात. कुमसाळा वरवीं आमी पवित्रपण जोडूंक पावता. तेजी कूड आनी रगत शिंवून आमी पवित्रपणान जियेता. क्रिस्मस साक्रामेंता वरवीं आमी ह्या जेजूक साक्षीदार जावंक पावता. भावार्थान उदीक तीर जाता. जाल्यार लग्नीक जिविता वरवीं एक कितें मिसांव म्हाका हांव भावार्थान वाडूंक आनी म्हज्या भुरग्यांक भावार्थान वाडूंक. म्हणटच मोगाच्या बाबंद देवान हे म्हाका गूण दिल्यात दुसऱ्या पासत बरें करूंक. मेहनत गरजेची ओतमीक वाटेन आनी संवसारी वाटेन एक कोश्ट करतलो एक तुज्या जिवितान बिजनस येस मेळटलें जाल्यार मेहनत गरजेची. जावं बापायच्या जिवितान आवयच्या जिवितान भुरग्यांच्याय जिवितांत ओतमीकूय वाटेन मेहनत गरजेची. यू हॅव टू स्ट्रगल टू एटेन दॅट स्पिरिच्युएलिटी एंड फेथ. ताका आधुनीक काळार संवसार आमकां बुलयता आमकां गूल करता आमच्याच भाव दोंद्यांत इतलें की म्हाका वेळ आसना म्हजे ओतमीक कोणाचेर नदर मारूंक कितें देवाक वेळ दिवंक जावं कुटुंबान मागणें करूंक तेस करूंक म्हाका सोयेक मेळना. म्हणटच ओतमीकतायेनूय म्हाका साक्रामेंत जेजू वरवीं हें मेळ्ळ्यार ओतमीकतायेन वाडूंक होच भावार्थ होच जेजू दुसऱ्यांक दिवंक. आनी दोन गरजेच्यो वस्तू म्हणल्यार ही गरजेची म्हणल्यार मिसाची बॅट आनी कुमसाराचो साक्रामेंत. ते आमी आयको बावतीस घेयनाय. बावतिस्मा वरवीं आमी भितर स्वता भावार्थान आयकोडे क्रिस्त घेयनात पूण आमी ह्या क्रिस्मा वरवीं आमी जेजूक परगट करतात. पूण म्हजो भावार्थ वाडटलो जाल्यार मिसाची बॅट कुमसाराचो साक्रामेंत वस्कोता चुकता उठूंक आमकां सोयेक. बावतिस्मा वरवीं मेळ्ळें दैवीक जिवीत स्टेट ऑफ होलिनस परतून मेळूंक घेवता कुमसाय साक्रामेंता वरवीं. त्या मिसेचे बेटे वरवीं जेजू लागीं संबंद वाडटा जाल्यार जेजू शिकवण आमच्या जिवितान मेळटा आनी आमकां कृपा मेळटा. जावं कुटुंबान घरा आसतना देवाचें उतर आमकां आसा देवाचें उतर वाचून नियाळूंक जावं तेर्साचें मागणें करूंक म्हजी भक्ती वाडूंक जाता. देव म्हाका गिन्यान वेळ दिता सगलो गो संवसारी वाटेन न्हय पूण ओतम्याचेरय नदर मारूंक ओतमीकतायेन वाडून येवं. देव म्हाका तरणाटपण दिता बळ दिता. तरणाटपण म्हणल्यार वायट उमेदा काप हे मोजा मार ना. देव म्हाका वेळ दिता साक्रामेंत दिता हाचेरय लक्ष घालूंक. म्हणटच मोगाच्या भावबंदो देवाची देणी म्हणल्यार आमी न्हय फकत गिरेस्तकाय आनी हांव गिन्यानान हुशार पूण देवाची देणे म्हणल्यार वेळ. जायतीं जाणां मरून वेता आनी बगून कोवीड-19 परिस्थिती आमी पळयता जायते मरून गेला. देव आमकां राखता सांपडलें एक देणें आमकां हें बेश्टें दिवंक ना पूण हांवेंनूय दुसऱ्या सवेक देव वेळ वयता बरें करूंक. देव म्हाका गिन्यान दिता न्हय व्हडपण जोडून घेवंक पूण दुसऱ्यांक उखलून धरूंक. आनी कांय बरें म्हणटात रीच इज नॉट द पर्सन वन हू हॅव बट वन हू गिव्स. एक गिरेस्त मनीस म्हणून जायना जाचे कडेन जायतें आसा पूण जो कोण दिता तो गिरेस्त मनीस. एंड गॉड लव्स द चेवफूल गिवर. जाय तें सोत लाव द चेवफूल गिवर म्हणल्यार जाय तो देवाचो आशिर्वाद मेळटा म्हूण उगडास करता. मोगाच्या बाबंदो वय शाबाश विस्वासीत चाकरा हो इनाम म्हाका मेळटलो. कसलो इनाम? हे संवसारांत देवाचो आशिर्वाद. आशिर्वाद म्हळ्यार कितें? खुशालकाय. जावं दूख येवं पिडा येवं हांव सदांच खुशाल जेदूंच आसा. शांती म्हज्या कुटुंबान हो तो देवाचो आशिर्वाद. मेल्या उपरांत स्वर्गीचें सूख द हेवनली ब्लीस. मेल्या उपरांत हांव जेजूक पळोवंक म्हाका भाग मेळटलें आनी हो जेजू म्हणटलो देवाचो आशिर्वाद घेतल्यान म्हजेशी सूख बगूंक येयात अशें जेजू आमकां म्हणटलो. जरी तर हांवें ह्या संवसारान आसतना मेहनतीन वावर केलो जावं ओतमीक वाटेन जावं संवसारी वाटेन गरिबा सभे हांवें हुस्को दाखयलो. ही जावन आसा कोरी सुरोबाय भावार्थ कोरी सुबाय न्हय भायली सुरोबाय रूप हेअरस्टायल ब्युटी फॅशन ना.
म्हणटच आमी हो एक उगडास करता. जाल्यार मोगाचे बाबंदो हें दुसऱ्या सभें बरेंपण फावो करूंक फुडें जायते पाटी आमकां उडी आडकोड म्हणल्यार आडशीपण. आडसाय म्हाका खंयच पावोवचें ना. न्हय म्हूण दुसऱ्यांक आदार दिवंक, न्हय म्हूण भावार्थान वाडूंक, न्हय म्हूण उजवाडान चलोवंक म्हाका दिवचें ना. आनी अशें म्हणटात द फिजिकल लेजिनस लिड्स टू स्पिरिच्युअल लेजिनस. जो मनीस कुडीन आडशी आहा तो ओतमीकूय वाटेन आडशी. कूड इतली आडशी जाला, हा पिये बरें माता, पूण चलोवंक जायना, तांक मारना, एक किस उकडूंक जायना. स्पिरिच्युअल लेजिनस म्हणजे म्हाका मीस लागना, हांव आडशी, उठों येवपा पडटा. तेच खाणी करूंक जाय आडशीपण. बायबलान वाचूंक जाय आडशीपण. ज्याक म्हाका कुडीची आडसाय आसा. मागुया आमकां हे कुडीची आडसायेंतली काडूंक ओतमीक सुडसुडाय आमच्या जिवितांत हाडूंक आनी भाशेन बऱ्यो कोन्यो देवान दिल्ल्या गुणां वरवीं दुसऱ्या सभेक करूंक आनी देवाचो आशिर्वाद हो आमचो खरो इनाम आमकां फावो जावंक मागुया. उबी रावया आनी वेळार आमचो बावाट सगलीं बाराबोर हात जोडून उचारुया. सोत मानता देवा, सोर्पदा देवपा, स्वर्गान तुमच्या रोसनारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमया. तो पवीत आत्म्या वरवीं गोरवीं संभवलो, आंकवार मरेताय जल्मलो, पोंच सकाळ ताणें खोस सोंसले, ताका कुर्सा जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोर्पदा देवाच्या उजव्यान बसला, तुयतां जिव्यान मेल्यांनी मनसुबी करून येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकचार, पातकांचें भक्षणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. एबडा थोडे आमचो गरजो बापा मुखार बावार्थान कालतिकान घालुया. जावा चलो जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी पवित्र सभेच्या वावरांत आपले पोरजेचे गूण मिसळ करूंक आनी गरिबांच्या हुस्क्यान तांकां वाडोवंक बापाची कृपा तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपलेपण सोडून समेस्तांचे अनुवादीक करून गरिबांच्या बरेपणा आनी उदरगती पासत वावरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. आमी समेस्तांनी देवान दिलोले गूण देवाचे वर्ते मोहिमे आनी गरजे सांबाळल्या भाव भयणां पासत वापरूंक देवाची कृपा आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. तरेकवार गरजेक सांपडलोल्यांक, कश्टतल्यांक, जिवितांत सांडलोल्यांक आनी एकसुऱ्यांक बापाची घटाय, पेकोवणी आनी मनशां कडल्यान फावो तो आदार तांकां मेळूंक मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. मोकळ्या बाप्पा काल तुवें केल्ली मागणी दोळ्यान आयकून घे. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. तुझ्या पोविदोल्या मुखार बापा एकूचून दवो. जेजू निर्मळ भुरगो तुजो उड्या भितरली ताकड्यो तोशी जेजू सवे सोगली किरकोळपात की भुरगीं तुजी गोवाच्यो कोडयो आमी उदकाचे तेंबे आमी जेजूचे
सादे आमी जेजूचे सादे आमी म्हज्या बाबण म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्वदा देवपाक मानत आसलें जा म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेन आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवा सर्वेस्पोर मानून घेव. मोगाळ बापा तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी कोरी भोक्ती आमच्या काळजांनी वाडोव आनी सासणाच्या सुखांत आमी पावूं हें मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सभे आसूं तुमचे सभे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी नी सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय वर्षां आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदारान सासणूचे देवा सर्व कडेन सरतां जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक पावो. वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार ताणें जोल्म घेतलो. कुर्साचें मरण सोसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनो जावन सासण जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवतां बराबर आनी सोरींच्या सोर दरबारां सांगाती तुज्या मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Powie, darbarazo सर्वेस्पोर स्वर्गानी संसार बोल्या तुझ्या वैभवा ओ स्वर्गी तुकाचो सर्वेस्पोराची नावी घेतात ताकाचो ओ स्वर्गी तुकाचो बापा कोरोस तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून हें देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसून वेच्या निवडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पुची. तेच परीन जेवण जाता ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यान सासणें कोराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेडच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. भावार्थाचो गोड परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरता तुझे पुनर्जीवन आमी परगटा तुझ्या येण्याक आमी ओंपेता. बापाच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणेन उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सळवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावोकलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतले आमी समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायगून बाप्पा फिलिप नेरी आमच्या घोवडी बाप्पा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बारबो तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरबासो धरून मेल्यात ते आमच्या बाबणाची काकलीत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोती मेल्ल्यान समेस्तांक तुजें परजोडीत तुमकां मळपणूक वाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारिया देवाची माई सांगाती तुजो पती बायगून जाय बायगून धर्मता बायगून वाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तशें सांगता जी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताणें पवित्र आत्म्याचे कोणाक
सर पदवेदार बापा सर बंदोल आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना देवान दिल्ली तेणी आमचे पासत वापरतान दुसऱ्याच्याय बरेपण पासत वापरूंक आडसाय नाटकाय आपलेपण सोडून दुसऱ्यांक गुरजेपोतांक पावोवंक आमकां आयती कर म्हूण भाशेन बऱ्यो कन्यो घेवन जोडटेक ह्याच आमच्या सुम्याक मेळूंक आमकां तयार कर म्हूण मागुया आनी सगळीं बाराबर जेजून शिकयल्ले मागडे म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चिकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाश्यान नोतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पोतबी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्रसभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटा ती. शिडेच्या जेवणाक आयल्या ती सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. बसूया. सुमी म्हणटा हें हांव तुमकां खरेंच सांगता. तुमी प्रार्थून मागशात तें सगळें तुमकां मेळ्ळें म्हूण भावार्थ दवरात आनी तें तुमचें जातलें. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी येवचे मास आनी रगत घेतल्या. हें संस्कारांतलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फरमायलां. ह्या पसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रितीमोग वाडय म्हूण कालदेपणीन तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. बसुया. मातशें सुत्राय दवरची. ह्या वर्सा कोविड-19 हे पिडेक लागून अजापाचे इमाजीचो उमो आसचो ना. पूण तो दीस आमी पवित्रतायेचो दीस कसो मागण्यांत सारतल्या. आमी त्या दिसा कितें करतले तें तुमकां उपरांत कळयतले. उगडास दवरचो. त्या दिसा उमो ना, फेरी ना, फुलां आनी वाती नात. फुडल्या वर्साची डायरी आयलोली आसा. सोमार सावन मांडे सावन आमी मिसां घेतल्या.
सोमार मंगळार आनी बुधवार वेळ सकाळीं 9 ते 11 लेगून मिसा दिवंक येताना फावो तें डिस्टन्स सांबाळूंक उलो मारता. तशेंच मिसा फकत वाडदिसाची एनिवर्सरी आनी दिनवासणेची मिसां घेतले हांव. एकल्यान फकत 2 मिसां दिवंक येतात आनी मिसां दिल्या उपरांत तुमी तेन्नाच पयशे फारीक करचे म्हूण मागता. आदली मिसां दिल्यात आनी जायत्यांनी पयशे फारीक करूंक नात. तुमची फारीक करपाची मिसां उरल्यां जाल्यार ती फारीक करची म्हूण विनयता. PPC वांगड्याची कास समाज स्पेशल मिटींग मंगळारा दीस सांजे 4:30 वाजता आमचे इगोजेंत एकामेकाक सांगचें आनी वेळार येवंक मागता. उबी रावया. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर्वदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. देवान दिल्ल्या देण्या बरी दुसऱ्या सोबे बरेपण शिपडाव वचून येयात. क्रिस्ता शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. God